Dio mai chiede senza dare prima, mai. Primo salva, primo dà, poi così è il nostro Padre di buono. La vita cristiana è anzitutto la risposta grata a un Padre generoso. I cristiani che seguono solo dei doveri denunciano di non avere un'esperienza personale di quel Dio che è nostro. Io devo fare questo, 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 solo dovere, ma ti manca qualcosa. Qual è il fondamento di questo dovere? Ah, si deve fare così. No, il fondamento di questo dovere è l'amore di Dio Padre, che primo dà, poi comanda. Come può un giovane desiderare di essere cristiano se partiamo da obblighi, impegni, coerenze e non dalla liberazione? Ma essere cristiano è un cammino di liberazione. I comandamenti ti liberano dal proprio egoismo e ti liberano perché c'è l'amore di Dio che ti porta avanti.
सोम्या, आनीक एक सांज तुझ्या पांयाशी आमी धांवून आयल्या. तुझें उतर काळजान घेवप म्हणल्यार एक व्हड देणी. आमच्या दिसा दिसाची दर दिसाच्यो राटावडी तुझ्या पांयाशी घेऊन आयले हांव सोम्या. ह्या संवसारांतल्या बोवाळांतली
इल्लोसो वेळ कुशीन रावून तुज्या पांयाशी आयले हांव दोनिया. तुका नमस्कार करूंक, तुका पोरनीपाट करूंक, तुका वाखाणूंक, तुका दिनवासूंक, तुका किर्तूंक आनी तुजें उतर आयकूंक दोनिया. हे सांजे नव्यान आमी तुज्या पांयाशी आयल्या. Here we are, Lord. Accept us. Receive us, Lord. Walk with us. We want to hear your word. We want to know your commandments. We want to worship you and adore you in the most blessed sacrament. Bo पवित्र संस्कारान तुका पोरनीपाट आनी नमस्कार करूंक दोनिया. ह्या वेळार तुवें आमकां हो सोयेक दिलाय देखून तुका दिनवासून आर्गां दिवन सगळे खालतिकायेन, सगळ्या मोगान, सगळ्या आपुरबायेन तुका आमी पोरनीपाट आनी नमस्कार करता. We adore you, Lord. Accept our adoration. इल्लोसो वेळ ओगीच राव. भोव पवित्र संस्कारांत आसलेलो जिवो जेसू तुजे मुखार आसा. खरो जिवो देव तो. भोव पवित्र संस्कारान ह्या आमच्या सुमयाक पोरनीपाट आनी नमस्कार करूं आमकां फावो जाला तेन्ना ताचें उतर आयकत जाल्यार, ताच्यो आज्ञा पाळीत जाल्यार आमी बऱ्या चोरवाक पावता. तो आमचो गवळी, आमचो सोमी, खरो जिवो देव ह्या भोव पवित्र संस्कारांत आसा. ताका पोरनीपाट आनी नमस्कार करता आसतना आमची खुशी ताका उक्ती करुया. ताचें उतर आयकूंक तुका खुशी आसा? ताच्यो आज्ञा पाळून जिवीत जडूंक तुका खुशी आसा? Surrender before him. तुकाच ताच्या पांयाशी दवर. बापा, म्हजी खुशी न्हय पूण तुजी खुशी जावं दी. ही भोजन करता आसतना खेरीत भाशेन ह्या वेळार ताच्या पांयाशी दवरुया सगल्यो आमच्यो खुशयो, आमच्यो मांडण्यो. Bring to his feet all that you desire and all that you have planned. स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. सोगली गाऊया. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है वहाँ मुझे तू लिए चला. जहाँ जहाँ है हरियाली, वहाँ मुझे तू लिए चला. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी
सदा तू है स्वामी तू चरवाहा निगाह मुझ पे तेरी सदा जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा है स्वामी तू चरवाहा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तुझ्या आज्ञा सोम्या तुझ्या आज्ञा पाळटा ताचे सोवेन जिवीत आसा तुज्यो आज्ञा पाळटा ताका आशीर्वाद आसा आज्ञा पाळ आशीर्वाद घे Keep the commandments, be blessed. संवसारभर काळोख फांकलेलो आसा ह्या काळोखान कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव कोणाचें म्हूण आमी आयकतले हांव सोम्या तुझीं उतरां सासणाच्या जिविताची कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव सोम्या तुझीं उतरां सासणाच्या जिविताची ह्या तुझ्या उतरांनी तुझी आज्ञा आमकां दी ह्या काळोखान जिविताची दास्ती आसा जिवाचो हुस्को जाल्लो आसा येवचे आसात ते दीस पळयोवन भिरांत येता भिरांत निसंटोन कोणाचें म्हूण आयकोपाचें तुजी आज्ञा दी सोम्या ह्या जोगान तुजो एक जावं दी हुस्को जेवण न्हेसोण न्हय भोगोर
शांती पावपण मोग सगळ्याक शिंपडाय त्या भायर सोडून दिलो तुका देव त्या भायर सोडून दिलो तुका देव सोम्या तुझी उदरा सासणी जिविताची सोम्या तुझी उदरा सासणी जिविताची सुरवातेक आमी काय बरें गायन घेतलें. भजन तू हे स्वामी तू चरवा, निगाह है तुझी पे मेरी सदा. तूं जावन आसो आमचो स्वामी, आमचो राखणदार. चोरवाक वतेल्यो शेडयो आमी, आमचो गवडी. नदर तुजी सदांकाल आमचेर, तुजी दृश्टी आमचेर सदांकाल दवरताय तूं सोम्या. कितलो पावस ह्या दिसांनी, पावस आयले, आवर आयले, बुट्टी आयली, तरी पूण तुज्या शेडयांक तूं राखताय, सांबाळटाय आमकां. आमच्या जिवितांत कितेंच येवंक तूं दिनाय. सृश्टी आपलो वावर करता, सृश्टी दुखवल्या देखून सृश्टी आपलो सगलो आसा तितलोय फोर्स मनशाक दाखोड करूंक सोदता. पूण मनीस समजून घेना. तूं सायबा आमकां वाटायताय. हो पावस, आवर, वादळ, मोड, जोर वारो, सगलें तुफान आमच्या सरभोंवती. तरी पूण सायबा आमच्या काळजांत एक बरोसो तूं किल्लायताय. हांव तुमचो सोमी. जी कोण म्हजे सांगाता आसा ती सासनाक आसतली. म्हजेर विस्वास दवरात, भिवू नाकात, हांव तो. वय सोम्या, असल्या आकांताच्या वेळार, असले परिस्थितीन, ह्या मारेकार दिसांनी कितें घडटा, कितें जाता, कितें आमचे सरभोंवती आमी पळयता, आमचें मन घुस्पोता. आमच्या मनान विचार येता, आयलो गाय संवसाराचो शेवट, जाले गाय दीस कोबार, वेळ आयलो. गुळी तुजी जागृत आमकां. जागे जायात, चतूर रावात, शाणे जायात. कित्याक हांव खंयच्या वेळार, खंयचे घडयेक केन्ना येतलो तें तुमी नकळत. तुमचें जिवीत नवसरात, नवसोर तुमच्या जिवितान हाडात. आमकां सायबा एक खेरीत भाशेन तूं दर दिसाक एक शिटकावणी दीत आसायत. आमचो खासगी तूं परामोस करताय, मोग करताय आमचो. आमी तुजेच सांगाती म्हणून तूं जाणाय.
तरी पूण आमी पयस पयस वेता, दुबावता, आमच्याच वस्तुकी आमी जियेता, आमच्या वाद्याचे आमी जाता, आमकां दुसऱ्याचें पडूंक ना. हांव, म्हजो संवसार, म्हजो कुटुंब इतलेंच म्हाका पडलां. म्हजे सरभोंवती कोण कोश्टवता, कोणाक जेवण ना, कोणाक भूक आसा, कोणाच्या घरांत दिसपट्टो जाल्या, कोणाच्या घरांत उदक आयलां, पावस आवर येवन सगळें कोसळ्ळां, थोड्यांक बुट्टी आयल्या. कोण पावतलो काय? सोम्या, तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची म्हूण आमी जाणा. भावार्थ नासलेल्यांनी ओदीक भावार्थ आपलो जागूंक तांकां तुजो आदार दी. आदार दितोल्यांक, शक्ती आसलेल्यांक दुसऱ्याच्या आदाराक पावंक सायबा तांकां तांक दी. बरें उतर दिवंक जायत्या जाणांक गूण आसलेल्यांक आपल्या उतरांनी दुसऱ्यांक समजूंक सायबा तुजो आदार दी. बऱ्यो कोरण्यो करतल्यांक ओदीक ओदीक उदार मोनाची कर. जिवितान दुसरो कोश्टवता तेन्ना, दुसरी आटे विटे काडटात तेन्ना सायबा आमच्या जिवितान इल्लें उणें करून दुसऱ्यांक पावूंक आमकां तूं शिकय. कित्याक तुज्या जिवितान तूं उदार चालय. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची म्हणून तुवें आमकां शिकयलें. ही उतरां आमच्या जिवितान करूंक, ती खरी आमी जिवंक, आमच्या जिविताचे दर एक घडयेक तुजो आसरो सोदतना बरेपण आसा तें आमी सोदून काडूंक, दुसऱ्यांच्या कोश्टांक पावूंक, दुसऱ्यांक आलाशिरो जावंक आमकां तूं शिकय. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. गुरुजी, समोरच्याची व्हडली आज्ञा ती खंयची? जेजून प्रतिपाल केलो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोळान आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही सगळ्यावन व्हडली आनी पयली आज्ञा. पूण हिचे सारकी दुसरी आसा ती ही, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. टू गोल्डन कमांडमेंट्स. आमच्या देशान जायते लॉज आसात. बिजनेस लॉ, क्रिमिनल लॉ वाचूक गेल्यार सोपनात. पूण कांय बरी स्पश्ट करून जेजून आमकां ही दोन आज्ञा दिली. सोपी वो अवघड.
हो आमकांच प्रश्न. आमी जायतीं जाणां मनशाचेर चड विश्वास करता आनी देवाचे बावत धरूंक आमी चुकता. आमचेर कितें उजूस आयल्यारूच आमकां देवाचो उगडास येता. Love your neighbor as you want them to love yourself. सोंपी उतरांनी कितले जाणांक आमकां दुसऱ्याचो हुस्को काय. कितलीं जाणां आयज आपल्या शेजऱ्याचो सोयऱ्याचो आदार करता. कसलें मन काय आमचें. सगल्याच्या तोंडांतल्यान आमकां आमचे विशीं बरीं उतरां तांणी उलयलोलीं जाय, पूण फाटल्यान आमी दुसऱ्यांच्यो होबरो करता. वी आर बॅकस्टॅपिंग. मोगाला जेसू, ह्या पॅन्डेमिकान आमी सगळीं बरोबर आसा. हो एक सहयोग आमकां एक समुदाय कशी जियेवंक, एकामेकाच्या हुस्क्यान एकामेकाक आदार करून रोजार करूंक. तुजे कडेन जायना तसलें कांयच ना हें समजूंक, तुकाच बजूंक, आनी तूं कितें आमकां चिंताय तें आमच्याच बऱ्याक म्हूण समजूंक आमकां तुजो आदार दी. कित्याक जेन्ना आमी तुजी ही आज्ञा पाळटल्यो आनी मानून घेतल्यो तेन्ना तूं आमचे बेसांव घालतलो. तूं आमकां बेसांवांनी बोतलो आनी सगळें उद्रूस आमचे वयलें तूं काडटलो म्हण आमकां भरोसो आसा. सायबा, आमकां तुवें 10 उपशेद दिल्यात.
आनी हे उपशेद आमी पाळत जाल्यार आमकां तुजें दार उगडटलें. म्हळ्यार आमकां बळ जाय सायबा, आमकां घोटाय जाय. We need your help. We need the strength to follow the commandments. In the first commandment, तू आमकां सांगताय, I am the Lord thy God. Thou shalt have no other gods but me. आयज कितले आमचे भाव भयणी हांगा थंय धांवतात, वो देव तो देव. तूं जो आमचो गोवळी हा ताका सोडून आयज आमी कुड्डे कशे हांगा थंय धांवता. बळ दी आमकां सायबा तुजेशी येवपाक. आयज कितले आपणाच्या भावांक मारतात, तांचो जीव घेतात. आनी तुवें सांगुल्लें आसाय, thou shall not kill. म्हळ्यार जेन्ना उगोत येता आमी वो मानामेंत विसरता. तुवें आमकां सांगलाय, thou shalt not take the name of the Lord my God in vain. But आयज आमी फोटिंकायेन दुसऱ्यांक गोवाय दिता तुज्या नांवान. भोगोस आमकां सायबा. बळ दी आमकां, घोटाय दी सोत उलोवपाक. Not to backstab my fellow human beings with lies, with deceit. आनी तातूंत तुका आमी मोदें हाडटा. Thou shalt not commit adultery. म्हळ्यार आयज आमी सोयर बोयर पळयत जाल्यार many of our people are indulging in adultery. घोटाय दी आमकां. जेन्ना आमी तायणेन पडटा सायबा, ते तायणेंतली काडपाक. Thou shalt not covet thy neighbor's house, nor his farm, nor his cattle, nor anything that is his. म्हळ्यार आयज आमी आमच्या खुद लोकांची जमीन आमच्या नांवार कोत्ता. फोटिंकायेन with false witnesses to satisfy our greed, our profit. घोटाय दी ह्या टायमार सायबा, आमकां गिन्यान घाल. Not to commit such falsehood, not to be false witnesses to others, not to commit adultery. आमकां थायणेन पडोंक दिवं नाका सायबा. आमकां तुजी वाट दाखय.
सोम्या तुझीं उतरां सासणीक जिविताचीं. सोम्या तुजी आज्ञा जिवीत दितली. तुजी आज्ञा आमच्या कानार सादुनी. तुजें उतर आमच्या काळजान रिगुनी. आमची नदर ह्या वेळार भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूचेर थीर दवरुया. तो उलयता, आयक ताका. ताचें उतर ध्यानी मनी ह्या वेळार आमी पळोवया, आयकुया. But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you. Do good to them that hate you. And pray for them which despitefully use you and persecute you. Which is the first commandment of all? Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy might, and with all thy strength. This is the first and great commandment, and the second is like unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Master, thou hast said the truth. There is one God, and none other but He. And to love Him with all the heart, and with all the understanding, and with all the soul, and with all the strength, and to love his neighbor as himself, is more than all the whole burnt offerings and sacrifices. Thou art not far from the kingdom of God. तुझी आज्ञा सोम्या. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ह्या दोन खांब्यांचेर आदारून आसलेली ही व्हडांतली व्हड आज्ञा दुबाव विरेत आमकां जिविताक पावयता. आयज दुनिया आमी जायतीं जाणां आमच्या प्रश्नांक जबाब सोदता. We are seeking a solution for all the problems of this world, and yet we don't find it. आमकां अजून मेळो ना दुनिया, खरो जबाब ना, सुटावीत जायना. There's no proper solution arriving. सगळ्याक सोदलें पूण घडये जूंय आसा थंय सोदूंक ना. जूंय आसा थंय आमी येवंक ना. आमच्या सगळ्या प्रश्नांक जबाब जूंय मेळटा थंय पावपाचे वाटेर आमी कुशीन वेता. सगळ्या प्रश्नांक जबाब तुज्या आज्ञांत आसा. It is in your commandment solution lies. सोम्या बोळ दी म्हाका. फावो कर म्हाका समजून घेवंक आनी मानून घेवंक. फावो कर दुनिया तें मानून घेवन म्हज्या जिवितान एक निर्णय घेवंक. तुझी आज्ञा जिवीत दितली आज्ञा, नव्या जिविताक पावयतली आज्ञा. ती पाळीत जाल्यार सासणाचें जिवीत म्हजें. हें समजून घेवंक दुनिया आमकां आदार दी.
मोइजेसा वरवीं तुवें आमकां 10 मानामेंट दिल्ले. हे 10 मानामेंट पाळूंक, चुकतात तेन्ना परतून उठूंक, बोगसणे मागूंक, आमकां खालती कर दुनिया. जायते फावटी हे कायदे मोडून मोडून आतां सुवय जाल्ल्या भाशेन जाल्ली आसा. कोण विचारिना, कोणाक खबर ना. लिपून लिपून आमी केल्ल्याचो आतां आमी दुनिया परिणाम भोगता. रडचें वो हांसचें म्हूण कळना, खंयचे वाटेन धांवचें म्हूण कळना, प्रश्नांक जबाब मेळना. तुजी आज्ञा पाळून आमी जिवीत जोडटले. तुजी आज्ञा पाळून आमी सासणाच्या जिविताक पावतले. तुजी आज्ञा पाळून आमी एकामेकाक जिवीत दिवंक पावतले. ह्या वेळार आमकां जण एकल्याक आमी जेजूच्या पांयाशी हाडुया, बापाच्या हातान गोपान आमकां घालुया. लॉर्ड, hold us tight in your arms, Lord. Give us a hug of love, a hug of acceptance, a hug full of light. वाट दाखोया आमकां. तुजी आज्ञा पाळून जिवीत सोडूंक, तुजी आज्ञा पाळून आशीर्वाद घेवंक आमकां फावो कर दुनिया. आयज पासून जे कायदे आमी मोडल्यात, आयज पासून ज्यो आज्ञा आमी पाळूंक ना, आयज पासून ज्यो आज्ञा, ज्या कायद्यांची आमी बेपरवा केल्या, ते आमी नव्यान पळोवंक, समजूंक, ओळखूंक आनी पाळूंक आमकां फावो कर. आमचेर जण एकल्याचेर दुनिया ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद घाल. तुजो पवित्र आत्मा आमचेर पाठय. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी सगळें बरें तें करूंक, तुजी आज्ञा पाळूंक आनी तुज्या आज्ञाचेर आड वेता तें पयस करूंक दुनिया आमकां फावो कर. आमची मनां काळजां उगड समजून घेवंक की वय हांव कायदे मोडटां, वय हांव कायदे मोडटा तेन्ना त्या कायद्या मोडणेक खास्त आसा. देर इज पनिशमेंट for breaking the word. हे समजून घेवंक, ओळखून घेवंक आनी आमचें जिवीत सुदारूंक दुनिया तुज्या उतरान आमकां बळ दी. सुया तुजी उतरां सासणी जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासणेक जिविताची. काळजांतल्यान गावुया. सोम्या तुजी उतरां सासणेक जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासणेक जिविताची. ओगीच राव, जेजूक पळय. तुजे मागणें ताचे मुखार दवर. कितें मागूंक तूं सोदता ह्या वेळार? काळजांत तावन माग, आख्खो भरवसो धरून माग. बिलीव
He is listening to you. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. सतमानता दुनिया ह्या वेळार तूं आमची मागणी आयकताय. ह्या वेळार तुज्या पांयाशी आमी दवरता सगल्यांक जांकां मागण्याची गरज आसा. भोव करून दुनिया ह्या सगल्यांक तुज्या पांयाशी हाडटा जांचीं घरां बुडल्यात. भोव करून आमच्या उत्तर गोंयांत इन नॉर्थ गोवा, वालपय, बिचोली, उसगांव ह्या वाठारांत जायत्यांची घरां दुनिया बुडल्यात. मादेई नदी सदांच्याहून चड व्हांवपाक लागल्या. मादेई हॅज swollen and it is swallowing so many things. ह्या नदीचे देगेर रावतल्यांक सगल्यांक दुनिया वाटाय. सांबाळ, तांकां लुकसाण जावंक दिवं नाका. तांकां लुकसाणांतली वाटाय दुनिया. तांची घरां, तांची भाटां, तांची जनवारां राख दुनिया. सौम्या, ह्या वेळार आमच्या जिवितांत भितर सर म्हूण आमी मागता. पेकोणी आमकां दी. पेकोणी आमचे सृश्टीक दी सायबा. आमची सृश्टी दुखवल्या. नाका जालेले वस्तू आमी केल्यात. आमचे सृश्टीचेर आमी अत्याचार केला. झाडां पेडां आमी कातरून उडयल्यात. नाका थंय आमी इमारत्यो बांदल्यात. आमी सायबा वाड आसले ते बंद केल्यात. नदी सुद्दां एका वाटेन व्हांवताली. आमी तो वाड बंद करून दुसरे वाटेन तिका धांवडायल्या. मोगार सोमी तूं म्हजो. जिवितान आमच्या तूं भितर सरलो.
आमकां सायबा तुवें पेकोवणी दिवन तूं जीव दिलो. ओय सोम्या, हे सृश्टीक तुजी पेकोवणीची गरज. एके वाटेन सृश्टी आपलो राग दाखोड करता जाल्यार आमच्या गुन्यांवाचेर सायबा आनी आमच्या सगल्या वायटाचेर तुजो पोरो घालिना काय आमकां बगूच सोम्या. तूं मेलोय आमचे खातीर. आमकां सायबा तुवें पेकोवणी दिल्या. हीच पेकोवणी हे सृश्टीकूय फावो कोर. जे मनीस आजून आपलें गिन्यान उगडूंक सोदिनात, जे मनीस आजून आपल्या जिवितान नॉर्कांत घालूंक सोदतात दुसऱ्यांक, तांचें मन उजवाडाय सोम्या. तांकां पेकोवणी दी. हे वाडांत बुट्टेन सांपडलेलीं आमची भावा भयणां दुखांत आसात. तुमचो आलाशिरो तूं तांकां आसा. आमच्या जिवितान तूं भितर सर सोम्या. तुजी गरज आमकां. आमचें जिवीत कोडू जालां आनी आमी तें कोडू जिवीत दुसऱ्यांचें करूंक सोदता. दुसऱ्यांचें जिवीत आमी कोडू करता. नाका आसलेले उपाय आमी घेता. नाका आसलेल्यो मांडण्यो आमी मांडटा. नाका आसलेल्यो वस्तू आमी करता. आमकां तुजी पेकोवणी दी सोम्या. गिन्यान उजवाडा आमच्या आमदाराचें, आमचे फुडाकार कोत्तेल्या आमच्या सगल्या हेर ह्या आमच्या गोंयांत आसलेल्या फुडाऱ्यांचें. स्वार्थी ते जाल्यात. स्वार्थान ते भरलेले आसात. हांव करता तें सारकें, दुसरो सांगता तें सगलें सोत न्हय. तांचे मदें गर्व आयलां. हिंदी भाशेन आमी अहंकार म्हणटा. गर्वान ते भरल्यात. तांकां सायबा तांचें मन उजवाडायतना तांची पेकोवणी तूं कर. आमच्या कुटुंबांनी सायबा आमी सगळीं गर्वान जियेता. पयसो आमचे लागीं आसा अशें आमी समजता. सगलें विकूंक आमी सोदता आनी विकूंक आसलेलें विक्रेक घेवंकूय आमी तयार आसा. कोणाचें पाड जाता, कोण दुखवता, कोणाक वाट बंद जाता, कोणाक तांचेर ओदृश्ट येता, आमकां पडूंक ना. असले मनशांक पेकोवणी तुजी दीस. आमी सायबा दुखवलेलीं मनशां ओदीक दुसऱ्यांक दुखयता. म्हाका कोणें वायट केलां, हांव दुपट वायट करूंक सोदतां. असले मनशांक सायबा तुजी पेकोवणी दी. तुजे कुरपेन आमकां भर. सोम्या तुज्या पांयाशी दवरता फादर पिटर सायमन मास्करनेस. आयच्या दिसा ओपन हार्ट सर्जरी ताची जाल्या. 8 वरांची सर्जरी. ताचे बराबर राव दुनिया. ताका पेकोय, ताका नवें जिवीत दी. तशेंच दुसरे जे कोण बरे ना तांकांय दुनिया तुज्या पांयाशी दवरता. याज्ञीक भाव फादर क्लिफ्टन, फादर जॉर्ज पाजी, तांकांय तुज्या पांयाशी दुनिया आमी दवरता. दुनिया मागता आमी सिस्टर मिजिया हाचे पासत ताका तुजो पेकोवणेचो हात लाय. मागता आमी आमच्या गांवचे तरणाटे जेनिसिया ताका दुनिया तुजो पेकोवणेचो हात लाय. ताची सर्जरी बरे भाशेन जावं तूं ताका फावो कर. जायते जाणांची सर्जरीज ह्या दिसांनी आसात. तांची नांवां आमकां खबर नात सोम्या, पूण सगल्यांक तांकां एक एकल्याक ह्या वेळार
तुजो पेकोणीचो हात लाय म्हूण मागून तुज्या हातान आमी घालता तुजी आज्ञा पाळूंक आमकां फावो कर ह्या दिसांनी जायत्या भुरग्यांनी आपल्यो परीक्षा केल्या थोड्या जाणांची परीक्षा चलतात थोड्या जाणांची एडमिशन्स चलतात ह्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक तांकां शिकयतल्यांक कारभार चलयतल्यांक दुनिया तुज्या आशिर्वादान भर सगल्यांक बरेपण फावो कर आनीकूय जायती आमची मागणी आहात दुनिया खालत्या काळजान ओगीच रावन सगळें तुज्या मुखार आमी हाडटा सिरवीस नासतल्यांक सिरवीस दी कश्टावतात तांकां बुजवण दी सोपून गेल्यात तांकां सर्गीचें सूख फावो कर आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार मोकाळ तूं सोमी म्हजो जिविता भितर सोलो जिवीत मोचें बरी चलूं पेकोणी दिवून जीव दिलो जिवीत मोचें बरी चलूं पेकोणी दिवून जीव दिलो सांडलोल्याक तुवें सोडयली सोडलोल्याक तुवें दुखोली मोडलोल्याक तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली सांडलोल्याक तुवें सोडयली मोडलोल्याक तुवें दुखोली मोडलोल्याक तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिविता भितर सोलो जिवीत मोचें बरी चलूं पेकोणी दिवून जीव दिलो जिवीत मोचें बरी चलूं पेकोणी दिवून जीव दिलो जेजूच्या त्या नांवान होय आमकां जोई
येशूच्या नामावा जेसूच्या नामावा देवचार पडून वेता ताच्या नावान उबी रावल्या कोणाच्या नामका वायट करूं जायना जेसूच्या त्या पवित्र नावान होय आमकां जोईत मेळटा होय आमकां जोईत मेळटा होय आमकां